तेंची परिस्थिती पळोवन आमी हांगासर आयज डेप्युटी कलेक्टर कडे येयल्या कितें तरी तेंकां हॅल्प करचो म्हणून. आनी ते जे आसात पळय ती भुरगीं आसात बारीक बारीक आनी तेंकां एक कोण सपोर्ट असो कोणूच ना तेंच्या घरान, दादलो मनीस असो कोण ना. आनी तेंचे जे ती गायी म्हशी आसा पळय तेंचे तेंचो धंदो चलता तेन्ना तेंकां पोटा पाणयेक हाडून दिवपाक सुद्दां कोण असो ना. तेन्ना तेंकां गोवोरमेंटान कितें तरी म्हणजे मदत करची तेंकां आनी हॅल्प करची. शिक्षणाचे ते आर्टिस्ट जाल्यार आतां शिक्षण म्हणजे स्कुलान वचोंक तेंकां मेळना, हाडूंक व्हरपाक कोण ना तेंकां. आनी त्या खातीर तेंकां मातशें सरकारान कितें तरी हें करचें आनी म्हणजे अशी मदत करची तेंकां की तेंची परिस्थिती समजपाक समजून घेवची कितें ती बी लास्ट मनीसूच आसा न्ही तुमचे सारके. रिप्रेजेंटेशन टायगर इशू जाल्लो आसा खानाचे दोन तीन फॅमिली आमचे गांवांत रावता सो तेंकां कितें इमिडियटली ग्रावंडाचेर हॅल्प करूं शकता. सो आय एक्सेप्टेड देर रिप्रेजेंटेशन एंड गोवर्मेंट लेवलान वॉट बेस्ट फेसिलिटीज इन टर्म्स ऑफ हेल्थ किंवा जें प्रोटेक्शन मेळूंक शकता दॅट वील डेफिनेटली प्रॉब्लम.